टोटल 13 जाणांचे एप्लिकेशन फायल केले. Out of that 13, two application file by me. One is that Rahul Talwar and the second one is Akshay Talwar, and court has granted them conditional bail with a bond of ₹50,000 with two sureties for each. आनी बाकीच्यांक आशिल्ले ते आनी 10 जाण, 11 जाणांनी बेल फायल. 11 जाणांकूय सेम कंडिशनान दिला, पूण that condition I am not aware now. Only after the order is ready I can tell you the exact condition, what are the condition. Total 13 जाणांक बेल? टोटल 13 जाणांक बेल मेळ्ळी. आनी तांची कोणें फायल केल्ली? त्यांची स्पेन्सर व्हिएगस, स्पेन्सर व्हिएगसान 11 बेल फायल केली on same condition. Everybody has been release on the same condition. The colleague of Advocate Spencer Villegas, my colleague Chelsea Masaretan. This is with regards to that incident named as the Mongol gang attack by the media, which happened on 12th of August 2025. And subsequently, a charge sheet was filed on the 8th of November before the Honorable JMFC and is waiting for committal. We have filed for bails for around 12 accused, and today the Honorable Sessions Judge has granted them the bails. The conditions for the bails will be uploaded by the Honorable Court at around 2:30. 12 ऑगस्टाक जाल्ल्या मंगूल गँग वॉर भितर 13 एक्युजांनी बेलीक एप्लाय केल्ले. तांची आज ऑर्डर आशिल्ली. मडगांव सेशन कोर्टाचे जज राम प्रभुदेसाय हांणी ही ऑर्डर आज दिली. तातूंत भितर तांणी तांकां कंडिशनल बेल दिल्ली आसा. अजून पर्यंत कंडिशनां कितें आसा ताजी ऑर्डर आयली ना. आरोपीच्या वतीन मुख्य काम पळयलें तें 11 आरोपी रिप्रेझेंट करतालो एडवोकेट स्पेन्सर व्हिएगस, त्याच बरोबर निर्मला पेस आनी ताचे ज्युनियर, जाल्यार बाकीचे दोन आरोप्यांक एडवोकेट विवेक नायक हांणी रिप्रेझेंट केले आनी सद्याक तांकां बेल ग्रांट जाल्ली आसा. 12 ऑगस्टाक सकाळीं फुडें फांतोड्डेर म्हणजे हे गँगवॉर मुगूल हांगा जाल्ले. तातूंत भितर तीग जाणां गंभीर रित्या जखमी केल्ले आनी ताका लागून पुलिसांनी हांकां अटक केल्ली. पुलिसांनी जवळ जवळ 25 ते 26 जाणांक अटक केल्ली, जाल्यार तीग जाण जे फरार आशिल्ले ते फाटले 2 म्हयन्या पयलीं ते पुलिसांक सरेंडर जाल्ले आनी आतां तातूंतले 28 जाणांचेर हें आरोपपत्र दवरिल्लें आसा. 640 पानांचें सुमार आरोपपत्र आनी 80 विटनस आसात. जाल्यार सद्याक न्यूज येता ती म्हणजे 13 जाणांक हातूंतल्या बेल ग्रांट जाल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू.